जुवारी ब्रिजाचेर जालो भयंकर अपघात। पणजेच्या दिशेन वचपी हुंडाय गाडी तर वेर्णाच्या दिशेन वचपी टेम्पो मदीं जालो अपघात। अपघातांत दोनूय गाडयांचे ड्रायव्हर जखमी जाल्यात आनी तांकां उपचारा खातीर सद्याक हॉस्पिटलांत व्हेला। थळाव्या लोकांकडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण टेम्पोचो ताबो वचून ताणें लायटी खांब्यार गाडी मारली, जाका लागून लायटी खांबो ह्या व्हेन्यू गाडयेचेर पडलो। अचानक लायटी खांबो पडिल्ल्यान व्हेन्यूच्या ड्रायव्हराचो ताबो वचून ती गाडी सायडीन डिवायडराचेर मारून घुवली आणि परत दुसऱ्या सायडीन आयली। तर कांय लोक अशेंय म्हणटा की व्हेन्यू ओव्हरस्पीड करताली आणि ड्रायव्हराचो ताबो गेल्ल्यान ताणें दुसऱ्या सायडींतल्यान वचपी टेम्पोचेर धक्को दिलो आणि उपरांत सायडीन वचून डिवायडराचेर मारून गाडी परत आशिल्ली त्या जाग्यार आयली। व्हेन्यू गाडयेचो पुराय चुरो जाला जाल्यार टेम्पोचेंय बरेंच नुकसाण जाला। नेमको हो अपघात कित्याक लागून जाल्लो हें आतां पोलीस तपासा उपरांतूच कळटलें। तुम्ही पळयता हो एक्सिडेंट जुवारी पुलाचेर आतां जालेलो मेजर एक्सिडेंट। सद्या आतां साहेब कितें इंजुरीज कोणाक कितें लागला? दोग जाण आशिल्ले गाडयेन कन्फर्म हे तुम्ही पळोवंक शकता जो वेर्ना वाटेन वता थंय फ्लायओव्हराचेर एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी तुम्ही पळोवंक शकता एकट्याक मार लागला। दोग जाण आशिल्ले ह्या गाडयेन आनी एकट्याक मार लागला अशें थळावेचें म्हणणें आहा। ये आ रही थी? हाँ ये इधर से आ रही। हाँ वो उधर था। हाँ ये वाला। अच्छा सो दुसरो आसा तो ट्रक धक्को इतलो जबरदस्त आसा। तुम्ही पळयता इन गोवा 24/7 आनी हो एक्सिडेंट जुवारी पुलाचेर जाल्लो आसा। जुवारीचे नवे पुलाचेर जाल्लो आसा वेर्ना वाटेन। सद्या पुलीस पावलेले आसा आनी आतां ट्रॅफिक क्लियर केलेले आसा आनी हे आसा तुमची सर गाडी सो इतलो जबरदस्त हो खांबो पळोवंक शकता। हांगा एक खांबो आशिल्लो तो उसळून पडला। आप वो गाड़ी में थे? हाँ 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 क्या हुआ एग्जैक्टली भाई? ये मालूम नहीं, तो आया तो देखा तो भीड़ बहुत लगी। गाड़ी दोनों इस है नहीं चढ़ी है गाड़ी वहाँ पे। हाँ हाँ अच्छा इधर से गई है वो। अच्छा दोनों ये साथ में पणजी जा रहे थे। एक है ना खम्बा। हाँ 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 हे सामान आसा पळय आमची रिक्षा आपयता रिक्षान लोड करून मारून खांबो पडलेलो काय उडयलो कोणीच फोन मारत आशिल्लो पुलिसांक। हांवें देवदत्ताक फोन केलो, देवदत्त आमचो म्हाजो ताका फोन केला ताका मातशें कोणाक तरी सांगून सांगलें ताका मागीर कन्फर्म केलो। हे गाडयेन दोग जाण आशिल्ले आनी दोगांयकू दुखापत जाला। सो GMCन एडमीट केलेले आसा तांकां बट सो ते साल्वार जालेले आसा। तू पळोवंक शकता गाडयेची हालत बिल्ड क्वॉलिटी पळोवंक शकता। धक्को इतलो जबरदस्त आहा। तुम्ही पळयता इन गोवा लायव्ह 24/7। सो हे गाडयेन दोग जाण आशिल्ले आनी दोगांयकू मार लागला बट दोगूय साल्वार आसा।
हां एकटोच आशिल्लो हे गाडयेन, सॉरी माफ करा, एकटोच आशिल्लो गाडयेन आनी ते गाडयेन पणजे वाटेन वयताली, ही पणजे वयताली आनी तो टेम्पो त्या वाटेन वयतालो, वेर्ना वयतालो आनी तेणी असो धपको खांब्यान धपको दिलो आनी गाडी पयली टेम्पोन खांब्याक धपको दिलो आनी खांबो हेजेर पडलो आनी ही गाडी घुंवली आनी ही त्या वाटेसून गाडी येताली आनी ताका इतलें हें जालें. हय, सो खांबो हेजेर पडले उपरांत ती गाडी इतलो पळोवं शकता ते डिवायडराचेर मारले, जे क्रॅश बॅरिकेड डिवायडर्स आसा तेचेर मारले उपरांत गाडी घुंवली. सो आतां सद्याची लेटस्ट न्यूज हें आहा की जो आसा ताका GMCन एडमीट केला, ताका GMCन एडमीट केला आनी तो साल्वार जाल्लो आसा. ओके, आनी दोनूय वाटेन मेजर एक्सिडेंट जाला बट दोगूय साल्वार जालेले आसा. सो एक सायडीक टेम्पो वयतालो वेर्ना वाटेन आनी जी गाडी आसा 4 व्हिलर ती वयताली पणजे वाटेन आनी टेम्पोची जो कंट्रोल सुटलो आनी खांब्यार मारली आनी खांबो हेजेर पडले उपरांत ही गाडी घुंवले थंय डिवायडराचेर मारून हे सायडीक पावली. सो सद्याची लेटस्ट इतलीच आहा. दोनी वाटेन दोनी ड्रायव्हर साल्वार जालेले आसा आनी GMCन एडमीट केलेले आसा दोनी ड्रायव्हराक. सो स्थानीक लोकां कडल्यान आमकां लेटस्ट अपडेट मेळिल्ली आसा आतां. सो लेटस्ट अपडेट हीच आहा सद्या. परत एकदां तुमकां ही अपडेट आमी दिता. ही जी गाडी तुमकां दिसता ती ओवर स्पीड जाली, ओवर स्पीड आशिल्ली आनी हेजो कंट्रोल काय ताबो सुटलो आनी ते खांब्यार मारले उपरांत दुसरे वाटेन टेम्पो वतालो. सो तेका आपटून परत हे सायडीक मारून हे डिवायडराक मारून 2-3दा पलटी जावन गाडी हें जालें आनी परत जबरदस्त धपको बसलेलो आसा. ओके, सो स्थानीक लोकांचे कडल्यान आमकां अपडेट इतलीच मेळिल्ली आसा की ही गाडी ओवर स्पिडीन आशिल्ली आनी खांब्यार मारून त्या वाटेन बाउन्स जावन दुसऱ्या वाटेसून ट्रक वयतालो आनी तो खांब्यार मारून ट्रकाक मारून आनी हे सायडीक पावली परत ती, अशें स्थानीक लोकांचें म्हणणें आसा. सो पंचनामाचेर कळ्ळें कितें ही गाडी ओवर स्पीड आशिल्ली अशें लोकांचें म्हणणें आसा. सांगना हय, तो म्हणटा तेजी चूक म्हणटा, तेजी चूक म्हणटा. सो आमी तुमकां परते दुसरी सायड दाखयता. जो ट्रक ह्या वाटेन वतालो, वेर्ना वाटेन वतालो आनी तो पणजे वाटेन वतालो. असो लोकांचे स्थानीक लोकांचें म्हणणें आहा की तो ओवर स्पीड आसलो आनी जो ओवर स्पीड कंट्रोल सुटल्या उपरांत तेणी खांब्यार मारले आनी दुसऱ्या वाटेन हो जो टेम्पो वयतालो पिकअप, सो हेजेर हाडून मारले तेणी आनी खांबो एका आपटलो आनी ही हे सायडीक पडलो आनी खांबो ते सायडीक पडलो आनी गाडी त्या वाटेन पडली. सो गाडी 3-4दा पलटी मारले उपरांत गाडी, बट बरी गजाल दोगूय वाचलेले आहा, कोणाक कांय जावंक ना. इतले व्हडलो मेजर एक्सिडेंटान म्हणलेले. अशेंच तुमकां बारीक बारीक अपडेट आमी घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा.